हेब्रेवांक बरयल्लें पत्र. अध्याय एक. आदि मगा परत्यान परत्यान आनी सबार थरांनी प्रवाद्या मुखांत्र देव आमच्या पुर्वजां लगी उलयलो, पूण ह्या शेवटींच्या काळार आपल्या पुता मारिफात तो आमचे लगी उलयला. हाका ताणें सक्तांचो वारिसदार नेमला. हाचेच मारिफात ताणें पयलें सगळी सृश्टी रचली. हो पूत आपल्या बापाचेच महिमेचो परजळ आनी ताच्या व्यक्तित्वाचें संपूर्ण सारकें. तो आपल्या शक्तिवंत उतरान सगळी सृश्टी सांबाळटा. मनशाकुळाचें पातक धुवन काडतच तो आतां सर्गी महिमेवंत देवाच्या उजव्याक बसला. ताका देवदूतां प्रास उंच उबारला आसता तांचे प्रास चड श्रेश्ठ नांवूय ताणें जोडलां. दूतां भितरल्या कोणाक तें देवान केदना तरी म्हणलें आसा, तूं म्हजो पूत, आयच्या दिसा हांवें तुका जल्म दिला, वा हांव तुका बाप जातलो आनी तो म्हाका पूत जातलो. आनी परत्यान आपल्या प्रथम पुताक संवसारीन धाडलेल्या वेळार तो म्हणटा, देवाचे सोमेस्त दूत ताका नमस्कार करूं. देवदूतां विशीं तो म्हणटा, आपल्या दूतांक तो वाऱ्या बरी करता, आपल्या सेवकांक उज्याच्या आकट्या सारखे करता. पूण पुता विशांत उलोवन तो म्हणटा, तुजें राज्य देवा ससनाच्या ससनाक बाळटा, नीतच तुवें तुजे राजवटकेचें राज धोरण करून घेतल्याय. नितीसो तुवें मोग करन अनितीसो तुवें द्वेष केलोय. देखूनच देवान तुज्या देवान तुका विंचून काडन माखला आनी तुज्या सांगत्या प्रास तुका उंच उबारला, गौरवाच्या संतोषान तुका भरला. परत्यान तो म्हणटा, सर्वेस्परा सर्व काळापूर्वी पृथ्वेची बुन्याद तुवेंच घाल्ली आनी आकाश तुज्याच हाताची कृती. तें सगळें नाश जातलें, पूण तूं ससनाक आसतलोय. पोरण्या वस्तुरा बरी तें सगळें पिंजोन वेतलें. एक वोल कवळलेले बरी तूं तें कोवळतलोय. वस्तूर बदलिल्ले बरी तूं तें बदलितलोय. पूण तूं तसोच आसतलोय, तुजीं वर्सां केदींच सरचीं नात. खंयच्या दूताक देवान हे परी म्हणलें आसा, बस तूं म्हज्या उजव्याक, पाडाव करन तुज्या वैरींक तुज्या पांयां तळा हांवें घाली सर. तर सगळे दूत देवाचे सेवक न्हय, बाच्या विजोडतेल्यांची सेवा करूंक म्हूण तांकां धाडिल्ले न्हय. अध्याय दोन. ह्या पसत आमी आयकल्ल्या संदेशा थंय आमी विशेष लक्ष दिजय, नांतर आमचे वाटे थावन आमी पयस सरसो संभव आसा. देवदूतां वरवीं आमच्या पुर्वजांक परगट जाल्लें उतर तांचे मदें सदांच थीर रावलें. ताका विरोध वसून केल्ल्या सर्व अपराधांक व अविधेय करण्यांक जर फावो ती शिक्षा तांकां मेळ्ळी, तर येद्यावरत्या तारणाची पर्वा आमी करिनाव जाल्यार आमी कशी शिक्षा सुकोवन घेवयेत. सोम्यानच तें आमकां पयलें परगट केल्लें आनी ताका आयकल्ल्यांनी उपरांत ताची आमकां खात्री दिल्ली. खुणां अद्भुतां आनी सबार थरांच्या महत्कार्या मारिफात, तशेंच आपले कुशे प्रमाणें वांटिल्ल्या पवित्र आत्म्याच्या देण्या मारिफात देवान तांची साक्ष खरी म्हूण दाखयलें. आमी आतां उलयतां त्या नव्या संवसाराचो अधिकार देवान आपल्या दूतां अधीन करूंक ना. पवित्र पुस्तकांत एक सुवातेर अशें बरोवन आसा, तुवें मनशांचो उगडास करूंक मनीस कोण, मनशा पुताचो असोय सांबाळ करूंक तो कोण. थोड्या काळाक देवदूतां प्रास तुवें ताका ल्हान केलोय, उपरांत ताका महिमेन आनी गौरवान भरलोय आनी सर्व वस्तू ताच्या अधिकारा अधीन केल्योय. आतां सर्व वस्तू ताच्या अधिकारा अधीन केल्योय म्हळ्यार ताच्या अधिकारा भायर सोडिल्लें कितेंच ना म्हूण जालें, तरी पूण सर्व वस्तू ताच्या अधिकाराखाल आसलेल्यो आमी आतां पळयनाव. पूण जेजूक थोड्या काळाक देवदूतां प्रास ल्हान केल्लो आमी पळयतां, कित्याक देवाचे उदार खुशे प्रमाणें ताणें सोमेस्त मनशां खातीर मरण सोसीजय आसलें. ताणें मरण सोसलें देखून आतां ताणें महिमेचो आनी मानाचो मुकूट जोडला तें आमी पळयतां.
सर्व वस्तूंचो आरंभ आणि अंत जावन असलेल्या देवान जायत्या पुतांक महिमेवंत करच्याक तांच्या तारणाच्या करताक जेजूक कष्टामुखांत्र पयले संपूर्ण करी जाय असले। कित्याक पवित्र करतल्याचो आणि पवित्र जाल्ल्यांचो सक्तांचो बाप एकलोच, देखूनच तांकां आपले भाव म्हणूंक तो लजना। तो सांगता, तुजें नांव म्हज्या भावांक हांव परगट करतलो आनी सगळे सभे संगता मेळून तुजी स्तुती गातलो। आनी तो परत्यान म्हणटा, ताचेर हांव पुरतो विश्वास ठेवतलो। आनी परत्यान, पळय हांव आनी देवान म्हाका दिल्लीं भुरगीं, आनी आतां भुरगीं रक्तामासाच्या सैंभाची जावन आसता, जेजूय ह्या मनशा सैंभाचो वांटेली जालो। हाचे वरवीं मरणाचेर पदवी सलयतल्या सैतानाक आपल्या मरणान ताणें पाडाव केलो। अशें मरणाचे भिरांतीन आपली सगळी जिणी भर गुलामपणान जियेतल्यांक ताणें सुटका जोडून दिली। देखून देवदूतांक आधार दिवंक म्हूण तो येवंक ना, तो आयिल्लो आब्रहामाचे संततेच्यांक आधार दिवंक। तशें जाल्ल्यान सक्तांत ताणें आपल्या भावां बरी जावची गरज पडली। हाचे वरवीं लोकान पातकांचें भोगसणें जोडचे खातीर देवाचे सेवेंत काकुळतीवंत आनी विश्वासी श्रेश्ठ याजक तो जावंक पावलो। ताणें सोसुल्ल्या कश्टां वरवीं देवान ताका पयलेंच पार केलो, देखून आतां ताळणेन सांपडलेल्यांक आदार दिवंक तो सक्ता। अध्याय 3। ह्या पसत भक्तिवंत भावानो, देवाच्या आपोवण्याचे भागीदार जाल्ल्यानो, आमकां लाभलेल्या भावार्था उदेशी मानून घेतिल्ल्या आमच्या धर्मदूता आनी श्रेश्ठ याजका जेजू क्रिस्ता थंय तुमचें गमन वरा। मोइजे देवाच्या घराण्याक सदांच विश्वासी रावलो, तसो तोय आपणाक नेमलेल्या देवा थंय विश्वासी रावलो। पूण घर बांदतल्याक घराप्रास चड मान फावो जाता, तशेंच जेजूक मोइजे प्रास चड मान फावो। हर एक घराक तसोच म्हणलो एक बांदपी आसा, आनी सगळ्या वस्तूंचो बांदपी देव। मोइजे देवाच्या घरांत एक विश्वासी चाकरा बरी काम करतलो, देवान फुडें सांगूंक आशिल्ल्या संदेशाक साक्ष दितलो। पूण क्रिस्त पुता बरी देवाच्या घरचो विश्वासी अधिकारी, आनी जर आमकां गौरव हाडटा तसली पात्येणी आनी भरवसो आमी थीर सांबाळतांव, तर आमीच ताचें घर जातांव। देखूनच पवित्र आत्म म्हणटा, आज देवाचो ताळो तुमी आयकशात जाल्यार ताचेर उपरटल्या त्या काळार केल्ले बरी, म्हणजे अरण्यांत परिक्षेच्या दिसांनी केल्ले बरी, तुमचीं काळजां धारूण करिनाकात। तवळ तुमच्या पुर्वजांनी म्हाका पारकिलो आनी म्हजी परिक्षा केली, 40 वर्सां हांवें दिल्ली शिक्षा तांणी भोगली। देखूनच ते परजेसो म्हाका राग आयलो आनी संतापान हांवें म्हळें, तांचें काळीज म्हजे थावन सदांच पयस आसा, म्हजे वांटो सोदूंक तांच्यान जालें ना। अशें म्हज्या रागान हांवें सोपूत घालून सांगलें, हांवें तांकां विशेव दिवंक म्हूण तयार केल्ल्या गांवांत तीं केदींकच भितर सरची ना। देखून म्हज्या भावानो, सत्राय करा, जिवंत देवाक सांडून तुमकां पयस व्हरता तसलें खोटें आनी बेविश्वासी काळीज तुमचे मदें कोणाय थंय आसचें नाका। बदलाक पवित्र पुस्तकान आज म्हणलो दीस तुमकां आसता पर्यान सदांच एकामेकां उत्तेजन दिया। अशें पातकांच्या पासाक पडून आपलें काळीज ताणी धारूण करिनाशें तुमी आडयतल्यात, कित्याक आमकां सुरवेर लाभलेलें विश्वासीपण आमी शेवट पर्यान सांबळतल्यांव म्हणल्या शर्ता खाल आमी क्रिस्ता सवें सहभागी जाल्यांव। आज देवाचो ताळो तुमी आयकशात जाल्यार ताचेर उपरटलेल्या त्या काळार केल्ले बरी, तुमचीं काळजां धारूण करिनाकात। अशें म्हणटना देवाचो ताळो आयकल्या उपरांतय ताचेर उपरटलीं कोण? मोइजे खाल इजिप्त गांवसोण भायर आयलेलीं तीं सगळीं न्हय? आनी 40 वर्सां पर्यान देव कोणाचेर रागार जाल्लो? जांचीं अरण्यांत मोडीं पडिल्लीं त्या पाप आधारिल्ल्या लोकांचेर न्हय? हांवें तांकां विशेव दिवंक म्हूण तयार केल्ल्या गांवांत तीं केदींकच भितर सरची नात म्हणून सोपूत घालून देवान कोणा विशान सांगलें? ताका अविधेय जाल्ल्या विशान न्हय?
अशें आसता तांच्या बेविश्वासानच तांकां विशेवाच्या गांवां भितर सरोवंक आडायले म्हूण आमकां स्वस्थ जालें. अध्याय 4. देखून देवाच्या त्या विशेवांत भितर सरतले हांव म्हूण देवान केल्या ती भसावणी आनी की जिवी आसा देखून विशेवांत प्रवेशूंक तुमचे भितरल्या कोणाकी ना फावो म्हणलें फैसल मेळत म्हणल्या भियान आमी सत्रयेन रावया. तांणी आयकल्ली तीच देवाची सुवार्ता आमी आयकल्या, पूण तांणी आयकल्लें तें उतर तांचे थंय निर्फळ जालें. कित्याक तें आयकल्ल्यांनी भावार्थान आपणा थंय तें जिरोवंक ना, पूण आमी सत्मनलें देखून आमीच देवाच्या त्या विशेवान भितर सरतल्या. कित्याक ताणें अशें म्हळां, अशें म्हज्या रागान हांवें सोपूत घालून सांगलें, हांवें तांकां विशेव दिवंक म्हूण तयार केल्ल्या गांवांत तीं केदींकच भितर सरची नात. संवसार रसून जातस देवान आपलो वावर संपयलो. कित्याक सातव्या दिसा विशांत उलोवन पवित्र पुस्तक म्हणटा, आनी सर्व आपल्या कामांत हांवन सातव्या दिसा देवान विशेव घेतलो. आनी परत्यानय म्हणटा, हांवें तांकां विशेव दिवंक तयार केल्ल्या गांवांत तीं कोणच भितर सरची नात. तशें जाल्यार कोण पुणी ह्या विशेवाक पावजय. देवाची सुवार्ता पयलें आयकल्लीं तीं आपल्या बेविश्वासावरवीं भितर प्रवेशूंक सकलीं नात देखून देवान आज म्हणलो आनी एक दीस नमियारला. साबार वर्सां नंतर ह्याच दिसा विशांत दाविदा मुखांत उलोवन वयर सांगिल्ल्या उतरां प्रमाणें तो म्हणटा, आज तुमी देवा सोताळो आयकशात जाल्यार तुमची काळजां धारूण करिनाकात. जर जोशुवान तांकां हो विशेव दिल्लो तर आनी एक दिसा विशांत देव उपरांत उलयतो ना. हाचे वरवीं साब्बाताचो विशेव देवाचे परजेक आनीकय तयार आसा. अशें देवाच्या विशेवांत भितर सरलेलो हरियेकलो देवा बरीस आपल्या कामांत हांवन विशेव घेता. तर आमी त्या विशेवांत भितर सरूंक हर प्रयत्न करुया. आमचे भितरल्या कोणेय इस्रायल परजेची देख घेवन अविश्वासीपणान पडचें नाका. देवाचें उतर जिवें आनी क्रियात्मक तें खरें. पाजिल्ले दोन धारींचे तलवारी प्रास चड कातरूंक शकतात आसलें. प्राण आनी अत्मो संद आनी हाडांचो सार सयत मेकळे करता पर्यान विधूंक ताका सकत आसा. मनशाच्या काळजांतले अत्रेक आनी चिंतना तें पारकिता. सगळे सृश्टेंत देवाचे दिश्टी भायर लिपोन आसलेलें कांयच ना. सगळें ताचे हुजीर उक्तें आनी दोळ्यां मुखार सोडोवन दवरले बरी आसा. त्याच देवाक आमी आमच्या करण्यांचें लेख दिवंक आसा. तर आमी उत्सारतांव तो भावार थीर सांबाळया. कित्याक आमकां आसा एक श्रेश्ठ याजक, सरगार गेला तो जेजू देवाचो पूत. आनी तो कांय आमचे अस्कतकाये विशीं कणवळय ना तसलो श्रेश्ठ याजक न्हय. आमचे बरीस सर्व संगतींनी कश्ट संकश्ट भोगल्लो तसलो, तरी ताणें पातक केलें ना. तर गरजे आकांताच्या वेळार आमकां दया आनी आधार मेळचे खातीर आमी धैरान देवाच्या कृपे शियासणाक लागीं सरया. अध्याय 5. हर एक श्रेश्ठ याजकाक मनशां मदलो विंचून काडटात आनी मनशांचे तर्फेन देवा हुजीर सेवा करूंक पातकां खातीर काणिको आनी बलिदानां भेटोवंक नेमतात. तोच अचकत जाल्ले निमतीं नेणाऱ्यांक आनी सुकोन पडलेल्यांक तो कणवळाय दाखोवंक शकता. आनी हेच अस्कतकायेक लागून जशें परजेच्या पातकां पसत तशें आपल्याच पातकां खातीरय ताणें बलिदानां भेटय जाय. आरोना बरी देवान आपयलेले खरीत कोणीय मनीस ही वडवीक आपूणच हातीं घेना. तेच परी क्रिस्तांनी श्रेश्ठ याजकाची वडवीक आपणें जावन घेतली न्हय, बगर ताका याजक नेमला त्या देवान ताका म्हळें, तूं म्हजो पूत, आयच्या दिसा हांवें तुका जल्म दिला. तशेंच आनी एक कडे ताणें म्हळां, तूं ससनाक याजक मेलखीसेदेकाच्या वर्गसो. जेजू ह्या संवसारी आसतना आपणाक मरणांतलो वाटावंक शकतलें लागीं बॉब घालून
आणि दुखांगळून प्रार्थना आणि विनंती करूंक लागलो। ताच्या मानकुल्या खालपणा खातीर देवान ताची मागणी ऐकली। त्याशिवाय तो देवसो पूत तरी आपणे सोसलेल्या कष्टावरवी विधेयपण कितें ते शिकलो आणि संपूर्ण कयेच्या शिखराक ताका उबारतस ताचे उतर पाळतेल्या समेस्तांक ससलाच्या तारणाचे कारण तो झालो आणि देवान ताका मेलकीसेदेकाच्या वर्गसो श्रेष्ठ याजक नेमलो। हे विषयांत आम्ही सांगचे जाल्यार जायते आसा, पूण तुमचे कान दाट जाल्यात देखून तुमकां ताचो विवर दिवंक म्हाका कश्ट मारतात। हाचे भितर तुम्ही हेरांचे शिक्षक जाय जाय आसले, पूण देवाच्या संदेशाची मुळावी समजणी तुमकां परत्यान दिवंक अनेकल्याची आतां गरज पडल्या। निबर खाणा बदलाक तुमकां आतांय दुदाची गरज आसा। जो कोण दूद मात्र पियेता तो आनीकी बाळशा बरी, न्यायनितीचो ताका अनुभव ना। निबर खाण वड जाल्ल्यांक जायत्या अनुभवान बरें खंयचें वायट खंयचें म्हणली समजणी जोडलेल्यांक। अध्याय स। ह्या पसत आतां क्रिस्ता विशांतले प्राथमीक पाठ सोडया आनी चड संपूर्णायेक लक्ष दिवया। आमी परत्यान बुन्यादे फातर घालचो नाका। बुन्याद म्हूण आसलेली भवर्थाची ही सतां तुमी जाणात। मोर्न हाडटात त्यो संगती आमी सोडी जय आनी देवाचेर विश्वास दवरी जय। शुद्धीकरणाच्यो रिती, हेरां वयर हात दवरप, मेल्ल्यांचें पुनर्जिवनपण आनी ससनाची जडती, ह्या सर्व मूळ प्रस्तापां विशांत तुमकां येदोळस शिकोवण मेळ्ळ्या। देवाची खुशी जाल्यार संपूर्णयेंत आमी मुखार सरतल्या। भावार्थाचें देणें होगडायिल्ल्यांनी मन बदलेशें कर्न देवा थंय तांकां पाटी हाडूंक कोणाकय साध्य आसा काय? एक पावटी देवासो तांकां उजवाड मेळिल्लो, देवाच्या आत्मीक देण्यांची ताणी रूच चाकल्ली आनी पवित्र आत्म्या थंय ती एकवटलेली। देवाच्या उतराची गोडसाण आनी येवचो आसा त्या काळाची सकत कितें म्हणलो अनुभव ताणी जोडुल्लो, पूण उपरांत ती भावार्थांत धंडळ्ळी। तसल्यांनी मन बदलून देवा थंय परतवंक असाध्य, कित्याक ती देवाच्या पुताक परत्यान खुरसायतात आनी ताका उक्त्यान अपमान करतात। जी भूंय आपणाचेर परत्यान परत्यान पडटा त्या पावसाचें उदक जिरोवन रोयतेल्याक उपकाराक पडटा, तें बेळें उत्पन्न करता, ती देवाचो आशिर्वाद जोडता। पूण ती भूंय कांटे आनी सरंटे उत्पन्न करीत जाल्यार ती कित्याकच उपकाराना। ती वेगीनच देवाचो शिराप जोडतली, उज्यान भस्मन वेतली। म्हज्या मोगाच्या न्हू, हे परी आमी उलयतां जाल्यारी तुमचे विशांत आमकां भिरांत ना। तुमकां तारणाक वर्ण पायतले उत्तीम स्थितीर तुमी आसात म्हणली खात्री आमकां आसा। देव कांय अनितिवंत न्हय। तुमी केल्लो वावर आनी देवाच्या लोकां खातीर तुमी आदीं केल्या आनी आतां करतात ते सेवे मुखांत्र तांचे थंय दाखयलेलो मोग देव केदींच विसरचो ना। ही तुमी दाखयतात ती उर्बा आखेर पर्यान तुमचे भितरल्या हरियकल्या थंय थीर आसूं आनी तुमी भरवसलेले तुमकां शेवटी लाभूं म्हूण आमचो अत्रे। तुमी केदींच आळशी जायनाये। बगर भावार्थान आनी सोसनिकायेन देवाच्या भासवण्यांचे वारीसदार जातल्यांची देख गेजय म्हूण आमची आशा। देवान आब्रहामाक भासावणी केली तेदना आपणा प्रास व्हड दुसरो कोणी ना देखून आपल्याच नांवान ताणें हो सपूत घालो आनी म्हळें, खरेंच हांव तुका आशिर्वादांनी भरतलो आनी तुजी एक अगणीत संतत करतलो। आब्रहाम सोसनिकायेन धृड रावलो देखून देवान भासयिल्लें जोडूंक पावलो। मनीस सोपूत दिताना आपणा प्रास व्हड आसलेल्याच्या नांवान सोपूत दिता, अशें भासावणेक सपुतावरवीं खात्री लाभतना वादी मदले वाद विवाद संपतात। तशेंच देवानी आपली भासावणी सपुता खाल दिली। आपलो उद्देश केदींच बदलचो ना म्हणली खात्री भासावणेचे भागीदार जातल्यांक दिवंक देवाक मन आसले। तशें म्हणटच
देवान आतां बदलूंक जायनात तसल्यो दोन संगती आसात। तांचे विशीं देवाच्यान फटोवंक जायना। तांचे वरवीं देवा लागीं आसरो सोदून गेल्ल्या आमकां आमचे मुखार दवरिल्लो भरवसो थीर सांबाळूंक उत्तेजन मेळटा। हो भरवसो आमच्या जिवितासो थीर आनी सुरक्षीत नांगर। होच भरवसो पडद्या फाटल्यान आसलेल्या पवित्र स्थानांत प्रवेश जाता। थंय आमचे फुडें आमचे पसत जेजू प्रवेश जाला, जावन सासनाक श्रेश्ठ याजक मेलकीसेदेकाच्या वर्गासो। अध्याय 7। हो मेलकीसेदेक सालेम गांवचो राय, सांगताच परमोन्नत देवासो याजक। दुस्मान रायांक पाडव करन पाटी येतल्या आब्रहामाक तो मेळोंक गेलो आनी ताचेर ताणें आशिर्वाद घालो। ताकाच तें आब्रहामान आपणा लागीं आसलेल्या सगळ्यासो धांत एक वांटो दिल्लो। मेलकीसेदेक नांवाचो पयलो अर्थ नितीचो राय म्हूण, दुसरो अर्थ तो सालेम गांवाचो राय देखून शांतीचो राय म्हूण। ताच्या बापायचो वा आवयचो वा पुर्वजांचो सयत चारित्रीक दाखलो ना। ताचो जल्म केदळ जालो वा तो केदळ अंतरलो हेंयी आमी नेणाव। तो देवाच्या पुता बरी म्हणयेत, तो सासनाक याजक, तर तो कितलो व्हरतो म्हूण चिंतून पळया। कुळपती आब्रहामान लेगून आपणें झुजांत आपणयलेल्या मोलादीक वस्तूंतलो धांत एक वांटो ताका दिलो। लेवीच्या कुळयेच्यांनी आपल्याच इज्रायल भावांलागचो धांत एक वांटो विसारन घेजय म्हणून नियमशास्त्रांत कायदो आसा। ते सक्कड आब्रहामाच्याच घराण्याचे, पूण मेलकीसेदेकान तो आब्रहामाचे संततेसो न्हय जाल्यारय आब्रहामा थावन धांत एक वांटो घेतलो आनी देवाच्यो भासवण्यो घेतलेल्या ताका ताणें आशिर्वाद दिलो। आशिर्वाद दितलो आशिर्वाद घेतल्या परस व्हड, ह्या विशांत तर्क ना। याजकां विशीं उलोवचें जाल्यार धांत एक वांटो घेतले ते सक्कड विनाशी मनीस, पूण मेलकीसेदेका विशीं उलोवचें जाल्यार धांत एक वांटो घेतलेलो पवित्र पुस्तकच सांगता तशें आनीकय जिवंत आसा। तितलेंच न्हय, धांत एक वांटो वसूल करतल्या लेविनस आब्रहामा उदेशी धांत एक वांटो दिलो म्हणयेत। कित्याक मेलकीसेदेक आब्रहामाक भेटलेल्या वेळार लेवी आपल्या बापाय आब्रहामाचे कुडींत आसुल्लो। लेवी तांच्या याजकपणाक लागून इज्रायल लोकांक नियमशास्त्र मेळिल्लें। जर लेवी तांच्या याजकपणा मुखांत्र संपूर्णता मेळटा तर दुसरो एकलो आरोनाच्या वर्गासो न्हय, बगर मेलकीसेदेकाच्या वर्गासो याजक जावपाची आनी कितें गरज आसली? जर याजकपणच बदल्ला तर नियमशास्त्रूय बदल्ला म्हूण जालें। पूण जाचे विशांत ह्यो संगती आमी उलयतांव तो दुसरेच कुळयेसो। हे कुळयेच्या एकल्यान सयत येदोळ पर्यान वेदीची सेवा करूंक ना। आमचो सोमी जुदाचे कुळयेन जल्मल्लो म्हूण समेस्त जाणांत। याजकपणा विशांत उलयतना हे कुळये विशांत मोयजेन सांगिल्लें बी कांयच ना। मेलकीसेदेका सारको आनी एक याजक नेमक जाला जाल्यार हो सगळो विचार आनीकय स्वस्थ जाता। हो रक्तमासाच्या नियमाक सरी जावन याजक जाल्लो न्हय, बगर नास करूंक जायनातलेल्या जिविताचे पदवेन याजक जाल्लो। पवित्र पुस्तक रुजवात दिवन म्हणटा, तूं सासनाक याजक मेलकीसेदेकाच्या वर्गासो। तशें म्हणटस आदलो कायदो तो अस्कत आनी उपकाराक पडनातलो देखून काण उडयलो। कित्याक नियमशास्त्रा वरवीं येदोळ संपूर्ण जाल्लें कांयच ना, पूण आतां आमकां नवो भरवसो उदेला। ताचे वरवीं आमी देवाक लागीं सरतांव। ह्या शिवाय हें सोपूत नासतना घडिल्लें न्हय। पर्ण्या करारांत याजकपण घेतिल्ल्यांनी तो हुद्दो सोपूत नासतना स्विकार केलो, पूण जेजून आपलो याजकी हुद्दो घेतना तो सोपुताकाल घेतलो। देवान म्हळें, सर्वेस्परान सोपूत घाल म्हळां आनी तो आपलें उतर केदींच पाटी काडचो ना। तूं सासनाक याजक हाचे वरवीं जेजू एक उत्तम करार असो जामीन जावंक पावला।
आदल्या करारांत सबार याजकांची गरज असली, कित्याक ते मरतले देखून आपले याजकपण फुडें व्हरूंक एकेकल्याक जायनातलें. पूण जेजूचें याजकपण शाश्वीत बाळटा, कित्याक तो सासणाक जियेता. तशें आसतना आपणा मरिफात देवाक लागीं सरतल्यांक सर्व काळी तारण दिवंक तो शकता, कारण तांचे खातीर देवा लागीं विनंती करूंक तो सासणाक जियेता. असल्या एका श्रेश्ठ याजकाची आमकां गरज असली. तो पवित्र, निर्दोशी, निष्कळंक आनी पातक्यांत हावन वेगळो केल्लो आनी आकासांप्रास उंच उबारिल्लो. आदल्या श्रेश्ठ याजकां बरी पयलें आपल्या पातकां खातीर आनी उपरांत लोकांच्या पातकां खातीर सदांनीत बलिदानां भेटोवची ताका गरज ना. आपणाकच ओपून दिवन हें बलिदान ताणें एकच पावटी केलें. नियमशास्त्र अस्कत मनशांक श्रेश्ठ याजक नेमता, पूण नियमशास्त्रा उपरांत दिल्लें सोपुताचें उतर सासणाक संपूर्ण केल्ल्या पुताक नेमता. अध्याय 8. आमी आतां विवरून असलेला सो मुख्य प्रस्ताव हो. इतलो वर तो श्रेश्ठ याजक आमकां आसा, तो सरगार सर्वेस्पराच्या उजव्याक शियासणार बसला. मनशांनी न्हय, बगार सर्वेस्परान बांदलेल्या खऱ्या तंबांत वा पवित्र स्थानांत आपले मणयारपण चलयता तसलो याजक तो. हर एक श्रेश्ठ याजकाक देणी आनी बलिदानां भेटोवंक नेमला. अशें आमच्या याजकांनी कांय तरी भेटय जयी. तो ह्या संवसारांत आसुल्लो जाल्यार याजक जातोच ना, कित्याक कायद्या प्रमाणें काणिको भेटयतले याजक आसात. पवित्र स्थानांत तांची सेवा सर्गींच्या वस्तूंचें प्रतिरूप आनी सावळी. ती मैजेन केल्ले बरीच. तंबू बांदूंक सुरू करतना देवान ताका अशी ताकीद दिल्ली, पर्वतार तुका दाखयिल्ल्या नमन्या प्रमाणेच सगळें बांदून हाड. जशें जेजू उत्तम भासवणेचेर स्थापन केल्ल्या करारसो मध्यस्थ, तशें ताका आतां मेळिल्लें मणयारपणूय अधिक श्रेश्ठ वर्गाचें. आदलो करार संपूर्ण वा शाश्वीत जाल्लो जाल्यार दुसऱ्या कराराची गरज आसती ना. पूण पयल्या कराराचें उणेंपण पळोवन देव म्हणटा, येतले दीस म्हणटा सर्वेस्पर, जेद्वा इज्रायलाच्या आनी जुदाच्या घराण्या लागीं एक नवो सल्लो हांव करतलो. तांच्या पुर्वजांक हाताक धरन इजिप्तांतली हांवें भायर हाडली, त्या दिसा हांवें तांचे कडेन केल्ल्या सल्ल्या बरी तो जावचो ना. म्हज्या कराराच्या उतराक ती विश्वासी रावली नात. ह्या पसत हांवें तांचे थंय निर्लक्षा दाखयली. हो तो सल्लो. त्या दिसा उपरांत इज्रायलाच्या घराण्या लागीं हांवें करचो, म्हणटा सर्वेस्पर. तांच्या मनांत हांव म्हजी नियमां घालतलो, तांच्या काळजांचेर हांव ती बरयतलो. हांव तांचो देव जातलो आनी ती म्हजी परजा जातली. तवळ सर्वेस्पराक वळखून घे म्हणून कोणी आपल्या गांवकाराक जावं आपल्या भावाक जावं सांगचो ना, कारण तांचे मदलो हर एकलो ल्हान आनी व्हड सक्कड म्हाका वळखतले. तांचे गुन्यांव हांव भक्षितलो आनी तांच्या पातकांचो ह्या फुडां हांव उगडास करचो ना. अशें नवो सल्लो म्हणून देवान आदलो सल्लो पोरनो म्हूण काडलो. आनी कितें परने आनी प्रायस्त जावन वेता तें क्रमेण नपैंस जाता. अध्याय 9. आतां पयल्या करारांतय देवस्तुतेची नियमां आनी मनशांनी बांदिल्लें पवित्र स्थान आसलें. एक तंबू बांदिल्लो. तांतू भितर सरतना पयले मेळटा त्या वांट्याक पवित्र स्थान म्हणटात. हांतू एक दिवटणी, एक मेज आनी समर्पित उंडे दवरिल्ले. दुसऱ्या पडद्या पाटल्यान आसलेल्या तंबाच्या वांट्याक भोव पवित्र स्थान म्हणटले. हांतू भितर भांगराची दुंभावेदी आनी भोंवतणी भांगरान सुरंगरायिल्ली सोल्ल्याची पेट आसली. ते सोल्ल्याचे पेटेंत मान्ना दवरिल्लें एक भांगराचें हरवण, पालेल्ली आरोनाची बेतकटी आनी सोल्ल्याच्यो फातरा फळयो आसल्यो.
पेटे वयर महिमेचे खेरूब आपल्या उसळिल्ल्या पाकाट्यांनी कृपासनाचेर सावळी करतले। ह्या संगती विशांत आता सविस्तार सांगूंक जायना। त्यो वस्तू हे परी मांडिल्ल्यो आसता। आपली धार्मिक रितींची सेवा चलोवंक म्हूण याजक तांबाच्या पहिल्या भागांत भायर भितर वेतच आसले, पूण तांबाच्या पाटल्या वा दुसऱ्या भागांत श्रेष्ठ याजकान मात्र भितर वसयत आसले। तेयी वर्साक एक पावटी आपणा खातीर आनी लोकान नेणारपणान केल्ल्या सुकीं खातीर भेटवणी करूंक रगत घेवन तो भितर सरतालो। अशें तंबसो पयलो वांटो आसता पर्यान भोव पवित्र स्थानांत प्रवेशुंची वाट उगडपी जावंक ना म्हूण पवित्रत्मोस दाखोवन दिता। हें सगळें आतांच्या काळार एक दृश्टांत म्हणयेत। तशें म्हळ्यार कायदेसरी तवळ भेटयल्ल्या काणिकांक आनी बलिदानांक आराधकाचें अंतस्करण संपूर्ण करची सकत नातली। त्यो रिती कुडीच्या शुद्धीकरणाक मात्र लगती जल्ल्यो। खाणा पियोण्या आनी थरावळ नाणा विशयांतल्यो न विमांडावळ येता पर्यान चालू आसल्यो, पूण येदळूस लाबल्ल्या बऱ्या वस्तूंचो श्रेश्ठ याजक कसो क्रिस्त आयलो आनी चड वर्त्या आनी चड संपूर्ण पवित्र स्थानांत उतरलो। हो तंबू मनशाच्या हातांनी बांदिल्लो न्हय, निजाकी तो हे श्रेश्ठेचोच न्हय, आनी एकच पावटी भोव पवित्र स्थानांत तो भितर सरलो। सरता आसतना बकड्यांचें आनी पाडक्यांचें रगत घेवन न्हय, बगार आपलेंच रगत घेवन तो भितर सरलो आनी सासणाक बाळता ती सोडवण ताणें आमकां जोडून दिली। बकड्यांचें आनी पाडक्यांचें रगत आनी लासलेले पाडयेचो गोबर भस्ट जाल्ल्यांचेर शिंपडायल्ल्या वेळार कुडीचें अशुद्धपण काडून तांकां पवित्र करूंक शकतात जाल्यार क्रिस्ताच्या रगताक आनीकय कितली वर्ती सकत आसची ना। सासणाच्या आत्म्या वरवीं ताणें आपणाकच एक खताविण बली कसो देवाक भेटोवन दिलो आनी मरणाधीक करण्यांत धावन म्हणजे पातखांत धावन आमची अंतस्करणां नितळ करून जिवंत देवाच्या आराधनाक योग्य केली। ह्या पसत तो एक नव्या कराराचो मध्यस्थ, परण्या कराराखाल आदरल्या अपराधांची ताच्या मरणावरवीं सुटका मेळोवन देवान आपयल्यान तांकां भासायिल्लें सस्नाचें दायज लपच्याक तो एक वाट जालो। जंय व्हील आसा थंय व्हील केल्लो मनीस मेला म्हणली रुजवाती आसूंक जाय, कित्याक व्हील केल्लो मनीस मेलो जाल्यार मात्र तो व्हील जारयेक हाडयेत, तो जिवंत आसा जाल्यार व्हिलाक मोल ना। देखूनच पयलें केल्लो सल्लोय रक्तान थिरकन स्थापीत केल्लो। मैजेन नियमशास्त्राचो हरएक कायदो सगळ्या लोकांक परगट करतस, पयलें पाडक्यांचें आनी बकड्यांचें रगत आनी तशेंच उदक तामशी लोंव आनी हिसोप घेतली आनी पवित्र ग्रंथाचेर आनी लोकाचेर रगत शिंपडायलें आनी म्हळें, तुमी पाळी जय म्हणून देवान फरमायलेल्या सोल्ल्याचें रगत हें। तेच परी सगळ्या तंबाचेर आनी आराधनाच्या रितींनी वापरतले त्या सर्व आयदनांचेर तें रगत ताणें शिंपडायलें। नियमशास्त्राकाल चड उणें सकळी रगतानच नितळ जाता आनी रगत वारयल्ल्या शिवाय पातकांचें बक्षाणें मेळना। अशें सर्गींच्या वस्तूंची प्रतिरूपां हे परी नितळ करची गरज आसली, पूण सर्गींच्योच वस्तू नितळ करूंक उत्तम बलिदानाची गरज। क्रिस्त मनशांच्या हातांनी केल्ल्या पवित्र स्थानांत प्रवेश जालो ना, हे खऱ्या पवित्र स्थानाचें प्रतिरूप मात्र। तो सर्गार प्रवेश जालो, आतां देवा समोर आमचे पसत हाजीर जावचे खातीर तो भितर सरलो। हेरांचें रगत घेवन हरएक वर्सा पवित्र स्थानांत रिक्तल्या श्रेश्ठ याजका बरी तो आपणाकच परत्यान परत्यान भेटयना। तशें केल्लें जाल्यार संवसाराच्या रचनेतावनूच ताणें परत्यान परत्यान कश्ट सोसचे पडते, पूण आतां ह्या शेवटींच्या काळार आपल्या बलिदाना मुखांत पातक काडून उडोवचे खातीर एकच पावटी तो हाजीर जाला। जशें मनशांक एकच पावटी मरोंक निर्मिलां आनी त्या नंतर तांची झडती जाता, तशें क्रिस्ताकय समेस्त मनशांचें पाप काडचे खातीर एकच पावटी भेटोवन दिलो।
पूण तो परत्यान येतलो, पात्यांचो नाश करूंक न्हय, बगर ताच्या येण्याची अत्रेगान वाट पळोवन रावलेल्यांक तारण दिवच्याक. अध्याय 10. नियमशास्त्र म्हळ्यार फुडें येवची असलेल्या आशीर्वादाची एक सावळी शिवाय तांचे खरें रूप न्हय. देखून परत्यान परत्यान वर्सान वर्स म्हूण सदांकाळ तिंच बलिदानां भेटयलीं जाल्यारय ताचे वरवीं देवाचें आराधन करतल्यांक संपूर्ण करूंक नियमशास्त्र केदींच सकलें ना. आनी जर संपूर्ण करची सकत ताका बी आसली तर असलीं बलिदानां भेटोवचें येदोळूस बंद जातें आसलें. कारण देवस्तुती करतले सकट एकच पावटी नितळ जाते. आपणें पाताक आधारला म्हणली अंतस्करणाची कांतवणी तांचे तावन पयस सरती. हाचे बदलाक असलीं बलिदानां हर एक वर्सा लोकांक पातकांचो उगडास हाडटात. कित्याक बैलांच्या आनी बकड्यांच्या रगताक केदींच पाप काडची सकत ना. ह्या पसतच आपूण संवसारांत येतना क्रिस्तान म्हळें बलिदानां आनी अर्पणां तुका नाका जालीं, पूण म्हाका एक कूड तुवें तयार केली. होम बलियो आनी दोश परिहाराची बलिदानां तुका मानवली नात. तवळ हांवें म्हळें, पळय हांव आयलां. पवित्र ग्रंथाच्या कवळ्यार म्हजे विशांत बरोवन आसलेले बरी, देवा तुजी खुशी करूंक हांव आयलां. पयलें तो अशें म्हणटा, बलिदानां आनी अर्पणां, होम बलियो वा दोश परिहाराची बलिदानां तुका नाका जालीं वा तुका ती मानवली नात, तरी ही सक्कड नियमशास्त्राच्या विधी प्रमाणे भेटोवची तसली. उपरांत तो म्हणटा, तुजी खुशी करूंक हांव आयलां. तशें म्हळ्यार तो पयलेंची आराधन स्तुती रद्द करता आनी दुसरीच एक स्थापीत करता. हेच खुशेक लागून जेजू क्रिस्ताचे कुडीच्या एकच पावटी केल्ल्या बलिदाना मारिफात आमी पवित्र जाल्यांव. हर एक याजक दिसपडते आपले मणयारपण चलयता आनी परत्यान परत्यान तिंच बलिदानां भेटयता, तरी ह्या बलिदानांक पाप काडची सकतच ना. पूण क्रिस्तान सर्व काळांच्या पातकां खातीर एकच बलिदान भेटयलें आनी तो आतां देवाचे उजवेशी बसला आनी आपल्या दुस्मानांक देव आपल्या पांयांची मणय कशी करतलो तें पळोवंक राखता. एकच बलिदाना वरवीं पवित्र जाल्यांत तांकां ताणें सासणाचे संपूर्णकायेक पावयल्यांत. हाचे विशांत पवित्रत्मो आमकां साक्ष दिता. पयलें तो सांगता, त्या दिसा उपरांत तांचे लागीं हांव एक नवो सल्लो करतलो म्हणटा सर्वेस्पर. तांच्या अंतस्करणांत हांव म्हजी नियमां घालतलों आनी तांच्या मनांत हांव तीं बरयतलों. उपरांत तो म्हणटा, तांचीं पातकां आनी तांच्यो खोट्यो करण्यो हांव ह्या फुडें उगडासाक हाडचो ना. पातकांचें बक्षणें मेळ्ळें जाल्यार पाप काडचे खातीर बलिदानां भेटोवची गरज कितें? तर भावा भयणीनो, जेजूच्या रगता वरवीं भोव पवित्र स्थानांत भितर सरूंक आमकां पुरतें धैर्य मेळटा. पडद्यांतल्यान उतरून वेची एक नवी आनी जिवी वाट ताणें आमकां उघडल्या. तो पडदो म्हळ्यार ताचीच कूड. ह्या शिवाय देवाच्या घरचें कारभारपण चलोवंक एक वर्तो याजक आमकां मेळ्ळा. देखून खऱ्या काळजान आनी थीर भावार्थाचे खात्रेन आमची गुन्यांवकारी अंतस्करणां नितळ करन आनी आमच्यो कुडी नितळ उदकान धुवन देवाक आमी लागीं सरया. आमी पाचारतांव तो भरवसो थिरासणेन सांबाळया. कित्याक आमकां भासावणी दिल्लो देव सदांच विश्वासी. एकामेकाचो मोग करूंक आनी दयाळ करण्यो आधारूंक कशें उत्तेजन दिवचें हे विशांत साधन चलया. आमचे मदें चालू असलेली सांगता मेळची संवय आमी सोडची न्हय. थोड्यांनी ती सोडून सोडल्या. निजाकय आमी एकामेकाक चड आनी चड उत्तेजन दिजय. कित्याक सोमियासो दीस लागीं पावलो तुमी पळयतात. सतासो उजवाड आमकां मेळ्ळ्या उपरांती आमी जाय जाय म्हूण पातक करीत वचूं जाल्यार पातकां खातीर भेटोवंक आनी एक बलिदान आमकां ना. बदलाक
कठीण जरतेची आणि देवाविरोध रवतल्यांक ग्रासितल्या उज्याची भिरांत मात्र आमकां तयार आसा। कोण एकल्यान मैजेचे नियमशास्त्र मोडलां जाल्यार ताका दोग वा तेग साक्षींचे रुजवातीचेर दया दक्षण नासतना मरणाची शिक्षा दितात। तशें जाल्यार देवाच्या पुताक खोटायलल्याक आपणाक पवित्र केल्ले सल्ल्याचे रगत कोयरा पास्ट म्हण काडलल्याक आनी कुरपे देण्याच्या अत्म्याक अपमान केल्ल्याक कितली भोव कठीण शिक्षा मेळची ना। हांव फारीकपण घेवपी देवें तें फारीक करतलो आनी परत्यान सर्वेस्पर आपले परजेची नीत करतलो अशें म्हणलेल्याक आमी जाणाव जिवंत देवाच्या हातांत संपन्न पडचें हा कितलें भिरांकूळ। तर आदल्या दिसांचो उगडास करा, त्या दिसांनी तुमकां देवाचो उजवाड मेळतस, कश्टांचें व्हड एक झूज तुमी झुजल्यात। एक वाटेन समेस्तां हुजीर निंदा आनी दगधणी तुमी भोगली आनी एक वाटेन तसले कश्ट सोंसतल्यांचे सांगाती तुमी जाल्यात। बंदेंत आसलेल्यांच्या खंती दुकांत लेगून तुमी वांटो घेतलो आनी तुमचे आस्त बदीक लुटून व्हरूंक तुमी संतोशान सोडलें, कित्याक ताचे प्रास चड बरी आनी शाश्वीत बाळटा तसली ग्रेस्तकाय तुमचे स्वाधीन आसा म्हूण तुमी जाणा जाल्यात। तर आतां तुमचें धैर्य सांडी नाकात, कित्याक ताचे वरवीं तुमी एक वर्तें इनाम जोडतल्यात। देवाची खुशी करन ताणें भासायिल्लें जोडूंक तुमी पाव जाय जाल्यार सोसनिकायेची तुमकां आनीकय गरज आसा, कित्याक थोडोस काळ उरला आनी येवचो आसा तो येतलो, तो घळाय करचो ना। म्हजो नितीवंत मनीस भवार्थान जियेतलो, पूण तो पाटीन सरत जाल्यार म्हाका तो मानवचो ना। पूण तुमी पाटीन सरन नाच जातल्या भितरली न्हय, बगार भवार्थासून आत्म्याचें तारण जोडून घेतल्या मदली। अध्याय इकरा। भवार्थ म्हळ्यार आमी भरवसून आसांव त्या संगतीचो थारो आनी आमकां दिसानांत त्या संगती विशांत आमकां आसा ती खात्री। भावार्था वरवीं आमचे पुर्वज देवाक मानवल्ले। देवान आपल्या उतरां वरवीं ही पृथ्वी रचली आनी आमकां दिश्टी पडटा तें सगळें दिश्टी पडनातलेल्या थावन उबजलां म्हणलें सत भावार्था वरवींच आमी समजतांव। भावार्थाक लागून आबेलान काइनाच्या प्रास वर्तें बलिदान देवाक भेटयलें, ताचे वरवींच ताका नितीवंत म्हूण काडलो आनी ताची भेटवणी आपणाक मानवली म्हूण देवानच साक्ष दिली। तो मरून गेला जाल्यारय ह्याच भावार्थाक लागून तो आजुनूय उलयत आसा। भावार्थाक लागून एनोकाक मरण दिनासतना देवान उबारन व्हेलो, कोणेंच ताका पळयंक ना, कित्याक देवान ताका उबारन व्हेलो। ताका उबारन व्हरचे आदीं एनोक देवाक मानवल्लो म्हूण पवित्र पुस्तक म्हणटा, तरी पूण भावार्था विणें कोणाच्यानय देवाक मानवंक जायना, कित्याक देवाक लागीं सरतल्यान देन आसा आनी आपणाक सोदतल्याक तो प्रतिफळ दिता म्हूण पात्य जय। भावार्थाक लागुनूच तें आपणाक कळीत नातल्या, पूण फुडें घडूंक आसलेल्या संगती विशांत देवान सत्राय दिल्ल्या वेळार नोये देवाक सत्मानलो आनी ताच्या उतराक पाळो दिवन आपलें घराणें बचाव करूंक एक तारूं बांदूंक लागलो। हाचे वरवीं संवसाराचेर ताणें ख्यास्तीचें फैसल वाचलें आनी भावार्था वरवीं मेळटा तें नितीवंतपणाचें देणें ताका फावो जालें। भावार्था वरवीं तें आब्रहामान देवाच्या ताळ्याक पाळो दिलो आनी आपणाक दायजशें मेळचो आसलो त्या गांवाक वचूंक तो भायर सरलो। आपणें खंय वेचें म्हूण ताका कळीत नातलें जाल्यारय आपलो स्वंत गांव ताणें सोडलो। भावार्था वरवीं भासायिल्ल्या गांवांत एक परदेशी कसो एक तंबांत तो जियेलो। देवाची तिच्च बसावणी घेतिल्ले इजाक आनी जाकोबूय अशेंच जियेले, कित्याक देवानच येवजिल्ल्या आनी बुन्यादी फातर घालून बांदून हाडिल्ल्या शहरांत जियेवंक आब्रहाम राखून आसुल्लो। भावार्था वरवींच साराक गर्भेस्त जावची सकत मेळिल्ली, आवय जावची प्राय तिका उतरली, तरी आपणाक भासावणी दिल्लो देव विश्वासी म्हूण तिणें लेखलें। ह्या भावार्थाक लागून
मोरोंग लागी पवल्या एक मनश थावन मळभावयल्या नेकेत्रांबरी आनी दर्यावेळेचे रेवेंबरी मेजूंक जायना तितली संतत उबजली. भावार्थांतच हीं सगळीं मनशां मोरन पावलीं. देवान बसायिल्लें तें तांकां लाभूंक ना जाल्यारय तें सगळें पयस थावन तांणी पळयलें आनी ताका स्वागत दिलो. आपूण संवसारांत परकी आनी वाटसुरी म्हूण तांणी उक्त्यान सांगलें. अशें सांगतलीं आपलोच म्हणलो एक गांव आपूण सोदून आसात म्हूण स्वस्थ दाखोवन दितात. आपूण सण भायर आयलीं त्या गांवा विशांत तीं चिंता करीत आसलीं जाल्यार थंय पाटी वचूंक तांकां कसलोपणी संदर्भ मेळतो. पूण तीं सक्कड एक उत्तम गांवाक म्हणजे सर्गींच्या निवासाक आशेतलीं मनशां. देखूनच देवाक तांचो देव म्हूण आपयतना तो लजना, कित्याक ताणें तांकां एक शहर तयार करून दवरलां. आब्राहाम देवान ताची परिक्षा केल्ल्या वेळार भावार्थान आपल्या पुताक भेटोवंक लागलो. भासावण्यो ताका लाबुल्ल्यो जाल्यारय आपल्या एकल्याच पुताक बली भेटोवंक तो तयार आसलो. त्याच पुता विशांत देवान म्हणलें, इजाका मुखांत तुजी संतत हांव स्थापीत करतलो. मेल्ल्यांक जिवंत उठोवची पदवी देवाक आसा म्हूण ताणें लेखलें. देखून मेल्ल्यांतलो जिवंत जाल्ले बरी तो ताका पाटी मेळ्ळो. भावार्था वरवीं इजाकान जाकोबाचेर आनी एसावाचेर तांच्या फुडाराक देवाचो आशिर्वाद मागलो. भावार्था वरवींच जाकोबांनी तो मरणाचे तणीर पावलेल्या वेळार जुजेच्या हरियेक पुताक आशिर्वाद दिलो आनी आपल्या बेताचे मुठी वयर बागवन देवाक आराधन केलें. भावार्था वरवींच जुजे आपल्या मरणाची घडी लागीं पावलेल्या वेळार इज्रायलगरांच्या निर्गमा विशांत उलयल्लो आनी आपल्या निकेपा विशांत ताणें कितें करी जाय म्हणून ताणें सांगलें. भावार्थाक लागुनूच मोयजेच्या आवय बापायन तो जल्मतच 3 म्हयने पर्यंत ताका लिपोवन दवरलो. तो भुरगो सोबीत सुंदर तांकां दिसलो आनी रायाच्या फर्माणा विरोध चलूंक तीं कांय भियेलीं नात. भावार्थाक लागून मोयजेन जाणटो जातच आपूण फराव्याच्या दुयेंसो पूत म्हूण वळखूंक इन्कार केलें. खोट्या करण्यांनी मेळटा तें क्षणीक सुख भोगचे प्रास देवाच्या लोकां सांगता कश्ट धग्ध भोगूंक तो तयार जालो. इजिप्ताचे धन संपत्ते प्रास देवान माखल्ल्याक मेळटात ते कश्ट कितल्याकी वर्ती ग्रेस्त गाय म्हूण ताणें लेखलें आनी फुडल्या इनामाचेर ताणें आपली दिश्ट लायली. भावार्थान ताणें इजिप्ताचो गांव सोडलो. रायाच्या क्रोधाची ताका भिरांत दिसली ना. पूण अदृश्य देवाक पळयल्ले बरी आपल्या निर्धारांत तो थीर रावलो. भावार्थाक लागुनूच मैजेन पासकांची परवण चलयिल्ली आनी शेळयेचें रगत दारवट्यांचेर शिंपडायिल्लें. अशें विनाशकारी दूत इज्रायलगरांच्या मालगड्या पुतांचेर हात उबारिना जालो. भावार्थानच इज्रायल लोक तांबड्या दर्यांतल्यान सुके धरणी वयल्यान गेल्ले बरी उतरोवन गेलो. पूण इजिप्तगारांनी तशें करूंक प्रयत्न केल्ल्या वेळार ते सर्व उदकांत बुडोवन नास जाले. इज्रायलगरांच्या भावार्था वरवीं जेरिकोचे पागोर 7 दीसभर शहराक भोंवडे काडतस कोसलोन पडिल्ले. भावार्थाक लागून कलवंत राहाब हेर जातींच्या लोकांसवें नास जावंक ना, कित्याक तिणें भेदींक इश्टागतीचो स्वागत आनी आसरो दिल्लो. आनीकय हांवें उलोवची गरज आसा गाय? गिदेयोन, बाराक, सामसांव, जेप्था, दावीद, सामुएल आनी तशेंच प्रावाद्यां विशांत सांगूंक सुरू केल्यार म्हाका वेळ पावचो ना. ताणें सक्तांनी भावार्था वरवीं राज्यां जिखून घेतलीं, नीत चलयली, देवाच्यो भासवण्यो जोडून घेतल्यो, शिवांची तोंडां बांदलीं, पेटोन विस्तारलेलो उजो पालवयलो, तालवारांची धार सुकयली. अस्कत आसले ते सक्तीवन जाले. झुजांत पराक्रम दाखयले आनी परदेशांच्यो फौजी ताणी पाडाव केल्यो. बायलांक घोव जिवंत जावन पाटी मेळ्ळे. हेर थोड्यांनी उत्तम जिवनपण लाभतले म्हणल्या भरवशान सुटका इन्कार केली आनी कश्ट दग्ध सोसूंक ते तयार जाले.
हेरानी खेबडायो सोसल्यो, जेरबंदांचे मार केले आनी खोड्यां सांकळींनी पडून बंदखण बगली. थोड्यांक फातरायले, खरवंतान चिरले आनी तालवारीन कातरले. बकऱ्यांची आनी बकड्यांची चामडी पांघरून ते देशांतर भोंवले. ते लाचार जाले, अडचले आनी दगदणेक बली जाले. तसल्यांक हो संसारच नाफावो जालो. अरण्यांनी, दोंगरांनी, धोलींनी आनी धरणीपंदल्या माट्यांनी जियेवन तांणी दीस काडले. आनी समेस्तांनी आपल्या भावार्था वरवीं देवातावन केदी वरती शिफारस जोडली ना, तरी देवान भासायिल्लें तांकां मेळ्ळें ना. कित्याक देवान आनी एक चड बरी मांडावळ जारयेक हाडूंक चिंतिल्लें. हे मांडावळेंत आमकांय एक स्थान ताणें दिलें. अशें आमचे विणें तांकां संपूर्ण करूंक ताका नाका आसलें. अध्याय 12. तर आमचेच विशांत कितें म्हणचें? एक कुपान वेडो घाल्ले बरी भावार्थाच्या इतल्या साक्षांनी आमचे भोंवतणी वेडो घाला आसता. आमचे वयले पातकांचें वजन आमी काडून उडया. आमकां रेवड घाल्ल्या पातकां थावन सुटोवन आमी धांवूंक धरलेली वाट थिरासणेन धांवया. आमचे दोळे सदांच जेजूचेर आमी खंचया. तोच आमच्या भावार्थाचो आरंभ आनी शेवट. आपणाक लाभूंक आसलेल्या आनंदा खातीर लज म्हूण लेखिनासतना कुर्साचें मरण मोरूंक तो तयार जालो. आनी आतां तो देवाच्या शियासनाच्या उजव्याक बसला. खोट्या मनशान तावन कितें सक्कड ताका सोसूंक पडलें हे विशांत तुमीच चिंतून पळया. देखून तुमी धैर्य उणें करून तुमचें झूज अर्द्यार सोडचें न्हय. पातकाचेर तुमी झुजल्यात वय, पूण तुमचें रगत वळता पर्यान झुजूंक तुमकां येदोळी संदर्भ मेळ्ळो ना. आपले पूत कशे देवान तुमचे लगीं उलयलेलीं उत्तेजनाचीं उतरां तुमी विसरल्यात वे? म्हज्या पुता, सर्वेस्पर तुका तिदवितना ताका चीत दिवंक सुकनाका. तो तुका भेश्टायतना तुजें धैर्य सांडिनाका. कित्याक जांचो सर्वेस्पर मोग करता तांकां तो शिक्षा लायता, आनी जाका आपलो पूत म्हूण लेखता ताका नीट वाटेक हाडटा. कश्ट तुमच्या तरबेतपणाचो वांटो म्हणयेत. देव तुमकां आपल्या भुरग्यां बरीच लेखता. आपल्या बापायचे मार खायनासतना समावटेक आयिल्लो पूत कोण? सकटांक बापाय थावन मेळटा ती तरबेती तुमकां मेळोंक ना जाल्यार तुमी बापायचे खाशा पूत न्हय, बगर हडबे. आमकां शिक्षा लावन समावटेक हाडटल्या आमच्या संवसारी बापायक जर आमी मानान लेखतांव, तर आमच्या आत्मीक बापाक कितलें चड खाल जावन ताचे थावन आमी जिवीत जोडी न्हय. आमच्या संवसारी बापायांनी ह्या थोड्या दिसांच्या जिवनांत आपणाक बरें दिसता त्या प्रमाणे आमकां शिक्षा लायली. पूण देव आपल्या पवित्रपणांत आमकां भागीदार करी जाय म्हूण आमच्याच हिता खातीर आमकां शिक्षा लावन सारके वाटेक हाडटा. शिक्षा दिल्ल्या वेळार ती दुखाक कारण जाता शिवाय संतोशाक कारण जायना. पूण उपरांत शिस्तेन तरबेत जाल्ल्यांक ती समाधानाचें आनी नितीचें फळाबरीत जिवीत जोडून दिता. ह्या पसत पुरो जावन गळतात ते तुमचे हात उबारून धरा आनी कांपतात ते तुमचे पांय थीर सांबाळा. तुमी चमकतात ती वाट नीट करा. अशें तुमचे मोडकर पांय आड पडना जावं, बगर ते साफ गूण जावं. सकटा लागीं समाधानान जियेवंक आनी भाग्यवंत जावंक सोदा तवळ मात्र सोमियाक तुमी पळोवंक शकतल्यात. देवाची कृपा तुमचे मदें कोणाकच सुकाना जायशें सत्राय करा. तुमचे मदें विकाचें पाळ पालें नाशें आनी ताच्या विकाचो वसो सगळे सभेंत विस्तारनाशें जागृत रावा. तुमचे मदें कोणी येसावा बरी खोटे चालीचो वा देवाची भिरांत नातलो आसना जावं. येसावान एक जेवणाक लागून आपले मालगडपणाचे हक्क विकून सोडले. उपरांत तो आपल्या बापायचो आशिर्वाद जोडूंक गेल्ल्या वेळार बापायन ताका इन्कार करून पाटी दडलो तें तुमी जाणात.
तो जोडूंक दुखांगळोन ताणें प्रयत्न केलें जाल्यारय ताका उपकारलें ना, कित्याक मन बदलूंक ताका कसलोच संद्राप मेळ्ळो ना. तुमी इज्रायल घराबरी कुडीच्या विसव्यांनी पारकूं येत तसल्या वस्तूंक लागीं सरूंक नात. तीं सिनाय पर्वता मुखार उबीं जालीं. उज्याचें आकटें, दाट काळोख, मोडांची सावळी आनी वादळ तांणी पळयलें. तुतुरीचो आवाज आनी थरथरावपी उतरांचें घर जाणें आयकलें. तीं उतरां तांणी आयकतच तसलो संदेश आपणाक आनीक नाका म्हणून तीं प्रार्थी लागलीं. कित्याक एक मनजात लेगून त्या पर्वताक आपडीत जाल्यार तिका फातरावन जिवेशी मारी जय म्हणलें फर्माण मानून घेवंक तांच्यान जालें ना. आनी तें दर्शन इतलें भिरांकूळ आसलें की मैजेन म्हळें, हांव भियान थरथरता. पूण तुमी सियोन पर्वताक, जिवंत देवाच्या शहराक, सर्गींच्या जेरुजलेमाक लागीं सरल्यात. थंय मेजूंक जायना तितले देवदूत परबेच्या दबाज्याक जमल्यात. आनी सर्गार नांव दाखल जाल्लीं मलगडीं भुरगीं जमतेक एकठांय जाल्यांत. सर्व मनशांची जडती करतल्या देवा हुजीर आनी संपूर्ण केल्ल्या बऱ्या मनशांच्या अत्म्या समखार तुमी उबीं जाल्यांत. नव्या सल्ल्याच्या मध्यस्था जेजूशी आनी आबेलाच्या रक्ताप्रास अधिक अर्थाच्या शेणायिल्ल्या रक्ताशी तुमी आयल्यात. सत्राय, तुमचे लागीं उलयतल्याक आयकूंक तुमी इन्कार करूंक नजो. जर देवाच्या नांवान संवसारी उलयतल्याक आयकूंक इन्कार केल्ल्या इज्रायल घरांक ताची शिक्षा चुकोंक ना, तर सर्गींतावन उलयतल्याक आमी आयकूंक इन्कार केल्यार केदी व्हड शिक्षा आमकां मेळची ना. तवळ ताच्या ताळ्याच्या आवाजाक भूंय हाल्ली, पूण आतां ताणें अशी भास दिल्या, आनी एक पावटी भूंय मात्र न्हय अंतराळ सयत हांव हालयतलो. आनी एक पावटी म्हणल्यार उतरांचो अर्थ असो, हालतल्यो वस्तू म्हळ्यार ही सृश्टी काडून उडयतले आनी हालोवंक जायनात त्यो वस्तू स्थिर उरतल्यो. तर हालोवंक जायनातल्ले राज्य आमकां मेळ्ळां देखून देवाक आमी रुणी जाव्या. देव भिरांतीन आनी मानान ताका मानता तसली उपकार स्तुती आमी करुया. कित्याक आमचो देव एक भस्म करता तो उजो. अध्याय 13. भावां भयणी बरी एकामेकाचो मोग कसो सोडी नाकात. तुमच्या दाराक बडयतल्यांक बिडार दिवंक विसरनाकात. कित्याक अशें बिडार दिवन जायत्या जाणांनी नेणासतना देवदूतांकच सत्कार केला. बंदेंत आसलेल्यांचो उगडास दवरा. तांचे सवें तुमी बंदेंत आसात म्हूण लेखा. दगदणेक संपटलेल्यांचो उगडास करा. तांचे वयर आयलेले बरी तुमचे वयरी कश्टदग्ध येतीत म्हूण चिंता. तुमचे मदें लग्नाभ्यासाक फावो तो स्थान मान मेळो आनी पती पत्नी मदलो विश्वास निश्कपटी जावन आसूं. कित्याक पोजडेपण आनी प्रद्वार आधारतल्यांची देव जरती करतलो. दुडवाची आशा तुमच्या जिवनाक प्रेरण जायना जावं. तुमचे लागीं कितें आसा तितल्यानच तुमी धजोशी जावंक शिका. देवानच म्हळां, हांव तुमकां सांडचो ना, हांव तुमकां सोडून घालचो ना. देखून खऱ्या विश्वासान आमी म्हणया, सर्वेस परस म्हजो कुमकदार, कोणाकच हांव भियेवचो ना. मनशाच्यान म्हाका कितें करूंक जायत? तुमच्या धार्मीक फुडाऱ्यांचो म्हणजे तुमकां देवाचो संदेश हाडलेल्यांचो उगडास करा. आपली जिणी तांणी कशी आखेर केली तें चिंतून पळया आनी तांच्या भावार्थाची देख घेया. जेजू क्रिस्त काल, आज आनी सदां सर्वदां तोच. विविध आनी विचित्र शिकवण्याक भुलोन आड वाटेक घुवा नाकात. आमचें अंतस्करण आमी कुरपेन थिरावचें बरें. विधी नियमा प्रमाणें भेटयल्ल्या खाणांनी थिरावचें न्हय. कित्याक तशें कर्ण सेवल्ल्यांक तीं कांयच उपकारूंक नात. आमकां आसा एक वेदी. पवित्र तंबांत सेवा करतल्यांक हे वेदीर भेटयल्लें कावंक हक्क ना. पातकांचें बलिदान भेटोवंक श्रेश्ठ याजक मनजातींचें रगत पवित्र स्थाना भितर व्हरता जाल्यार तांच्यो कुडी शहरा भायर व्हरून लासतात. देखून जेजूय आपल्या रगतान परजेक पवित्र करचे खातीर
शहराच्या दारवट्या भायर मेलो। आमी तर तसो अपमान वावून शहरा भायर ताचे सरशी वचूया, कित्याक हांगा आमकां शाश्वत शहर ना, बगर येवचे आसा त्या शहराचे वाटेर आमी आसा। तर जेजू मरिफात देवाक होगळपाचें बलिदान आमी सदांच भेटया। हेंच ताचें नांव वळखून घेतलेल्यांच्या वंटांची उपकार स्तुती। हेरांक बरें करूंक आनी दान धर्म दिवंक विसरनाकात। असलीं बलिदानां देवाक मानवतात। तुमच्या वडिलांक खाल जाया आनी तांचें उतर आयका। तुमच्या आत्म्यांचें तांणी लेख दिवंक आसा देखून तुमचे विशांत तीं केदळाय जागृत रावतात। ही तांची जबाबदारी तांणी संतोशान पाळ्ळी सारकें तुमी चला। तांकां तुमी खंतीक घालतात जाल्यार तुमकांच तें पाडाक पडटलें। आमचे पसत खळ नासतना मागा। सर्व संगतींनी आनी परिस्थितींनी कितें बरें तें मात्र करची आमची आशा देखून आमचें अंतस्करण नितळ आसा म्हणली खात्री आमकां आसा। देव म्हाका तुमचे मदें वेगीनच येवंक फावो करूं म्हणून तुमी प्रत्येक तरान मागा, ही म्हजी विनंती। सासणीक कराराच्या रक्तावरवीं शेळयांच्या श्रेश्ठ गोवळ्याक आमच्या सोमिया जेजूक देवान मेल्ल्यांतलो जिवंत उठयलो। तोच समाधानाचो देव आपली खुशी तुमी पाळच्याक, सर्व थरांच्या बरेपणान तुमकां भरूं। ताका मानता तें सगळें जेजू क्रिस्ता मरिफात तुमचे सोवें तो आसा करूं। त्यास क्रिस्ताक जावं महिमा ससनाच्या ससनाक, आमेन। भावां भयणीनो, हांव तुमकां दितां ती 17 शिकोवण सोसणिकायेन घेया। देखून हें पत्र हांवें मोटवें करनस बरयलां। आमच्या भावा तिमोथीक सुटका दिल्या म्हणली संगत तुमकां कळीत आसूं। तो हांगा वेळार पावत जाल्यार हांव तुमकां पळोवंक येतना ताकाय म्हजे संगता हाडटलो। सकळ तुमच्या फुडाऱ्यांक आनी देवाचे परजेक म्हजे नामान पावया। आमचे इटलीचे भाव तुमकां नामान करतात। देवाची कृपा तुमचे समेस्तां सवें आसूं।